आयज सामके फ्रेश तुमकां मोठे तिसरे आसा 12 ते 15 सायज किलोक 15 ते 12 सायज येवपाचे तिसरे सामके फ्रेश आसा सामके आयज व्हरपा भशेन आसा सामके फ्रेश आसा आनी तशे मोठे प्रॉन्स आसा तुमकां मानशे प्रॉन्स आसा तुमकां 45-40 कावंटाचे सामके ताजे फडफडीत सुंगट आसा तुमकां सामके फ्रेश आसा तुमकां ताचो बांगडो आसा तुमकां ग्रीन सामको ग्रीन किलोक 6 ते 8 येवपाचो सामको मोठो बांगडो तुमकां ग्रीन सामको चकाचक पावरफूल आनी तसोच 50 कावंटाचे प्रॉन्स आसा तुमकां 50 कावंट तशे मानशे सुंगट आसा तुमकां 100 कावंटाचे तशे मोठे कुल्ले आहा किलोक 2 ते 3-4 येवपाचे मोठे कुल्ले तशे वायट पॉपलेट आहा किलोक 4 ते 5 येवपाचे कुल्ले वायट पॉपलेट आहा फ्रेश आहा तुमकां वायट पॉपलेट सामके चकाचक आसा पावरफूल मुड्डशे आहा तुमकां मिडियम मुड्डशे ताजे सामके फडफडीत वेल्ले आसा 25-30 कावंटाचे वेल्ले आहा बारीक लेपो आसा चकाचक आनी शेवटे आहा तुमकां मोठे शेवटे किलोचे 1 आनी किलोक 2 येवपाचे शेवटे आहा तशेंच 1 किलो सायज चणकूल आसा फ्रेश आहा तुमकां तशें 2 किलो सायज बी आसा तशें माणकी आसा फ्रेश आहा तुमकां माणकी आनी तशें सोलार सुंगट आहा तुमकां फ्रेश चकाचक आसा सामके बेगीन ऑर्डर दिवपाचे।